जाणा तुमी? जेन्ना हांव आशिल्लो 2024 तेन्ना ते टॉयलेट आशिल्ले एक्चुली. तेन्ना ते न्यू बिल्डींग जाल्ली, बट तरी ते टॉयलेट तेंच्यान डेमोलिश करूं नाशिल्ली. तेन्ना हांवें तांकां क्वेश्चन केलो, म्हळ्यार तुमी बाबा हो डेमोलिश करून मागीर बांदतले टॉयलेट भितर काय तांकां अलाव करतले? बट आज हो असो प्रश्न येयला काय म्हणल्यार सामकें अनहायजेनीक एनवायरमेंट. पयलीं म्हणल्यार आख्खें मार्केट रेबड जावन गेला, ते सेपरेट. वयल्यान ती बाळे आमची लज दिसता सांगपाक, बायलां भयण्यो थंय सायडीनूच मुत्ता, काळोख आसा म्हणून. मागीर दुसरे लोक कोण येवन कोणाची तकली कशी आहा आमकां खबर ना. फाल्यां आनी कितें दुसऱ्या भाशेन घडपाक शकता. ऑलरेडी थंय 2-3 मर्डर जाले वयल्यान पयलीं. इतलें आसुनूय आमचे अजून पर्यंत जो चेअरमॅन आसा राजू सलगर, तो अजून पर्यंत ताका बुद्धी येना, which means is complete lapse in his power. Whatever तेजे चेअरा व्हॅल्यूच ना सद्या. तेजो चेअर म्हाका दिसता तेणें कोणाक दुसऱ्या दिला, आवटसोर्स केला चलोवपाक. सो थंय टॉयलेट कितें आहा पळय ती अनलॉक करची, लॉक घालून दवरल्या पळय, ओपनींग जाता तेन्ना पळोवया. सद्या सेफ्टी is important आनी एक हायजीन दवरपाक जाय. तुमी हरशीं म्हणून कांय रेबड करून उडयतात ते टॉयलेटी तरी मातशें सद्या आमचे भयण कोण आहा ते बायलांक तरी मातशें रिस्पेक्टान तांकां वचुनी कितें आसा तें. सो मातशें हें आनी क्रायम मातशें कंट्रोल जावपाक जाय ते वटेन. खूब क्रायम जाता सकाळीं. तुमी कितल्यांक येता सकाळ फुडें हांगा बाजारांत? ओके. आनी हांगा टॉयलेट आहा? टॉयलेट ना. मागीर कितें कशें टॉयलेट आनी कशें टॉयलेटीक लागून कोणा कडेन उलयल्या तुमी? आतां इतलो इतलो व्हडलो बरो टॉयलेट हें बांदला मार्केट, पूण टॉयलेट फॅसिलिटी पूण वयर बांदल्या ते ओपन ना तर सद्या. तुमकां तुमी हांगा टॉयलेट वापरुपाक जाल्यार खंय आहा? परत भायर हय. प्लास्टीक जाता तुमकां. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.